মাইয়াম সে মঙ্গাছে কুরবেন বললে মাই স্বর্গ সংসার আছে দেবান বিচলোলে आंकवार मारिये जेन्ना बोडव्या गाब्रियेलान ती जेजूची आवय जावची आसा म्हूण सांगलें तेन्ना ती सोगलीच भियेली आनी हें कशें घडोवंक येता तें तिका कांयच समजना जालें पूण देवाचेर बावार दवरून तिणें म्हणलें ही आसा हांव सर्वेस्पराची चाकून जावं म्हजें सोवें तुज्या उतरा पोरमणें Mr. and Mrs. Rodriguez, maka kalus tumche reports mele. Your pregnancy is very complicated. Tujha an tujha burgya madhe kono ekloi survive jai. Wo tumhi doghui jiv ogdai. An tu tar janas last time tujhi miscarriage jale tedna tuen kitle tras bhogle ante. Take your time and think wisely. This pregnancy can cost you your life. Mama, aam kibye koru maka kain somjona. म्हाका म्हज्या भुरग्याक उगडावंक नाका बाय सायबीन मांय जेन्ना घोर बेस जाली तेन्ना तिकाय कितें करचें तें सोदमो नासलें पूण तिणें देवाचेर बावार दवरलो आनी आपलीं पावलां फुडें मारलीं म्हजे दुवे तूंय तशेंच कर आनी देव तुका आनी तुज्या कुसवेन आसलेल्या भुरग्याक सांबाळटलो हे 9 म्हयने जाता तितले मागण्यांत राव चल आमी बावार्थान देवाताय मागणें करूं बाबा
जेजू आमकां सायबीन मांय भाशेन देवाचेर पावत दवरूंक आपयता। एक आवय कशी हांव जिवितांत अवगडा येता तेन्ना देवाचेर थीर पावत दवरता काय, म्हज्या भुरग्यांक हांव म्हज्या जिवितांतल्यान देवाचेर पावत दवरूंक शिकयता काय। जे भाशेन सायबी मांय भावार्थान आपलीं पावलां फुडें मारलीं, तेच भाशेन आमी भावार्थान आमचीं पावलां फुडें मारूंक वावरुया। लेट आर फेथ इन गॉड हेल्प अस टू ओवरकम एवरी फियर इन लायफ।